Welcome back to Ingwa News. Traffic was briefly disrupted at Mashim after a goods carrier veered off the road while attempting to avoid cattle crossing the street. This sudden maneuver left the vehicle's wheels trapped on the roadside, requiring assistance to move it back onto the main road. ही गाडी हॉस्पेटच्यान गोंयांत येवपा येताली काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक ही हांगा गाडी रस्त्याच्या सायडीक घेतली आनी ताका लागून ब्रेकडावन जावन उरल्या रोमली गाडी सकयल. ही रोमपाची कारण कितें तर थंय गोरवां रस्त्यार न्हिदिल्लीं अशें म्हणटा जानकारी दिल्या आनी ती गाडी मातशी भायर घेतिल्ली, ती रस्त्या भायर गेली आनी माती मोव आशिल्ल्या कारणान ही गाडी रोमली. तुमी पळोवपाक शकतात एक सायडीच्यान भितर गेल्या आनी ही भितर गेल्यान आतां हांगा उरली, मनशांनी कांय ना. पूण आयज गोरवांचो बंदोबस्त करपाक ऑथॉरिटी तयार ना. गोप्रेमी बोवाळ घालतात, सरकार म्हणटा आमी जाग्यार उडयतले, पूण जाग्यार उडोवपाक तयार ना. पूण गांवांत कोमुलदारीची जमीन कितलीशी आसा, खरें म्हणटा जाल्यार कोडखाने बांदपाक गोरवां खातीर दिले जाताली, पूण एकूच कोमुलदार अशी आसा ती पैंगीण कोमुलदाद. पैंगीण कोमुलदादीन कितें केलां की गोरवां खातीर जमीन दिल्ली आसा, स्मशानभुमी बांदपा खातीर जमीन दिल्ली आसा, PWDची वॉटर टँक बांदपाक जमीन दिल्ली आसा आनी ते खुबश्या कडेन असली कामां लागून जमीन दितात. पूण बाकीच्यो चडश्यो कोमुलदारी ज्यो आसात त्यो जमनी ह्या कामां दिवपाक तयार ना. खरें म्हणटा जाल्यार कोमुलदारीची जमनी ज्यो आसात त्यो गोरवां खातीर कोडखाने किंवा बाकीच्या कामां खातीर दिवपाक जाय. पूण आमच्या हांगा कितें जालां की व्हडल्यो व्हडल्यो फिल्म सिटी, IIT, NIT सारके व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडूंक सोदतात, लाखांनी जमीन दिवपाक सोदतात. पूण ज्या गोरवांक लागून जमीन दिवपाक तयार नात हाजें कारण कितें काय म्हूण समजना. पूण अशीं ही गोरवां रस्त्यार बशिल्ल्यान वारंवार अपघात जातात आनी ताका लागून कोण तरी मरता, गोरवांय मरतात, नाजाल्यार लोक अशे त्रासान पडटात. खरें म्हणटा जाल्यार अशी परिस्थिती येवपाक नजो. आनी त्याच बरोबर ह्या तुमी गाडयेचे टायराचें कंडिशन पळोवंक शकतात. हे टायर जे आसात हे सामके भायर उडयल्ले टायर घालतात, कोट्याले टायर घालतात आनी हे टायर कशे फुटल्यात ते पळोवपाक शकता तुमी. हे पळयात, हे सगळे टायर फुटल्यात, ह्या टायरांक ग्रीप म्हणटा ती ना आनी असले टायर घालून ह्यो गाडयो मायन्स घेवन गोंयांत येतात. आनीक गोवा फक्त कोणाक सोंतयतात की सीट बेल्ट घालना, डॉक्युमेंट्स ना, पोल्युशन ना, इन्शुरन्स ना, ह्या लोकांक सोंतयतात. पूण हाजे टायर चॅक करनात. हें व्हडलें स्कॅम काय कितें म्हूण बी आतां लोक उलयतात. कारण गाडयेच्या टायराची कंडिशनां जर बरी ना जाल्यार अपघातांकूय खंय मोठ्या प्रमाणांत वाडता. पूण हें एग्जॅक्ट चॅक करप कोणें काय म्हूण लोक प्रश्न करतात. त्याच बरोबर कांय कोमुलदारीक लोक म्हणटात की व्हडले व्हडले प्रोग्रेस हाडचे परस ह्या गोरवां खातीर थोडी जमीन दियात. कारण पैंगीण कोमुलदारीन जशी जमीन दिल्या तशी जर बाकीच्या कोमुलदारीन जर हेल्प करत सरकाराकूय बी आनी जे गोप्रेमी आसा तांकां, जाल्यार हो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक शकता. ही गाडी हॉस्पेट टू आमोणा वचपाक वताली आनी काणकोण तालुक्याच्या लोलये पंचायतच्या एरियेक माशे म्हणटा ती वन वे रोड आसा. पूण हो रोड एकदम बरो आसा, पूण खंय रस्त्यार गोरवां बशिल्लीं आनी अकस्मात रातची गोरवां दिसल्या कारणान ताणें मातशी भायर घेतिल्ली गाडी. ही गाडी सायडीक गेली आनी हांगा रोमल्या. खरें म्हणटा जाल्यार गोरवांचो बंदोबस्त खंय तरी करपाक जाय अशें म्हूण लोक वारंवार मागणी करता. पूण सरकार ताचेर कांयच विचार करना. कित्याक करना म्हूण खबर ना. पूण गोरवांक लागून आयज डे बाय डे एक्सिडेंट जातात, नाल्यार गोरवांय बी मरतात. काही लोक आसात ते गोरवांक गाडयेमा उडयनात, जाल्यार काही गोरवांक गाडयेमा उडयल्ल्या कारणान हे वारंवार अपघात जातात. ताका लागून लोक मागतात सरकारा कडेन की जाता तितले बेगीन ह्या गोरवांक खंय तरी व्हरून कोडखान्यान दवरची अशें आतां लोक मागपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.